हालेलुया. मोगळा सम्या वो वेळ तुझ्या पवित्र हातांनी आम्ही समर्पण दिता. आम्ही तुझ्या पांयतळा तुझ्या उतरांत हांव आम्ही पळोवंक वेता आसतना ध्यान करूंक वेता आसतना पवित्रत्म्या तुजी सहाय आमी मागता. तुवें काळजांत उलोवचे खातीर आमच्या मनांत आनी काळजांत तुजे उतार रोमचे खातीर आनी तुज्या उतराचो परिणाम आमी तें वंपून ताचें हांव एक प्रतिफळ येवचें आमच्या जिवितांत सभेंत आमच्या सेवेंत आनी कितें तूं उलयताय ते सब्जेक्टाचेर त्या एका संगती विशयांत सम्या आमकां सडीत तूं शिकय आनी कितें तुज्या उतरांत हांव आमी पळयता ताका विधेय जावंक आमी अवकाश रोसूंक आनी आमचे कडेन कितें सांगताय तें करूंक आयकोनचें मात्र न्ही बगार करच्यांत विधेय जावच्यांत आमकां मुखार वचूंक तूं साध्य कर. हो वेळ तुज्या हातांत समर्पण दिता. रेकॉर्डिंग हरयेक सम्या तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. आमी बसचो जागो तो तुज्या हातांत समर्पण दिता. आमच्या तोंडांत तावन येवची उतरां प्रत्येक जावन म्हज्या तोंडांत तावन येवची उतरां आनी आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत तें ध्यान तें सम्या तुका मेसवल्लें तसलें जावं दी मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. आयच्या स्टडीचे ते एक टायटल दिवचें जाल्यार शीर्षिकें दिवचें जाल्यार इंग्लिशान सांगचें जाल्यार कल्टिवेटींग आवर ऑपॉर्च्युनिटीज. ह्या आमचे संदर्भ ह्या अवकाश कशे ते कृशी करचे या कशें ते फळदायक जावचे बरी करचे तें आमी पळोवंक वेता. ओके. कल्टिवेटींग म्हणटा आसतना आमकां बेसायाचो उडास येता. ओके. बेसायाचो उडास येता. आमी सर्व व्हिडिओ ऑफ केल्यार दया करून इट विल बी नायस. सो कल्टिवेटींग म्हणटा आसतना आमकां बेसायाचो उडास येता. ओके. बेसाय कशी करची म्हण बेसाय करता आसतना तातूंत कितें पुरा करूंक आसा वंपूंक आसा आनी तें तातूंत फळ येवचे खातीर कितें पुरा करूंक आसा तें आमी पळयता. ओके. सो कोलोसे घरांक 4थ्या अध्यायांत आमी 2 तावन 6 वाचन म्हणसर आमी पळोवंक या थंयसर. ओके. मागण्यांत तिरासन सांबाळा. तुमचें मोन उदार आनी काळीज उपकारी जावं म्हजे मरिफाती मागा. देवाच्या उतराक एक दार उगडन क्रिस्तसो गुट परगट करूंक देव म्हाका एक अवकाश करून दिव म्हणून जावं तुमचें मागणें. ह्याच उद्देशा खातीर हांव आतां बंदेंत आसा. हांवें प्रसारूंक आसा तें फावो ते परी सुडाळू सारूंक म्हजे पासत तुमी मागा. 5वें वचन सांगता हेर जातींच्या लागीं शाणेपणी सलचे संदर्भ बरें करून वापरा. आमचें टायटल आयचें तें ह्या 5व्या वचनांत लावन तें आयिल्लें जावन आसा. ते संदर्भ बरें करून वापरचे विशयान तुमचें उलोवणें मीठ घालून रूच दिल्ले बरी नाजूक जावं विसारतल्या हर एकल्याक फावो ती जाप दिवंक तुमकां कळीत आसूं. ओके. सो हातूंत देव आमचे कडेन उलोवं दी. हातूंत सबार संगती आसात. आमचो मेन संगत आमी कितें पळोवचें की म्हळ्यार क्रिस्ताच्या मूळ तत्वां विशयांत क्रिस्ताच्या मूळ शिकवण्या विशयांत आनी त्या शिकवण्यांत कितें पुरा आटापलेलें आमी ती खरी सुवार्ता म्हळ्यार कितें ती खरी सुवार्ता आनी आयच्या दिसांनी कशी ती सुवार्ता डायल्यूट जाल्या ब्लेसिंगा फाटल्यान लोक येता आनी थोड्यो संगती तातूंत आसा जंय जाल्ल्यो संगती उलोवंक उलयनात आनी आमचो आनी एक गॉस्पूल सभेचो लोक सभेचे लिडर्स थोडे ते उलोवचें आमी पळयता आनी लोक आपणाक कितें मेळटा आशिर्वाद मेळटा या स्वस्थता मेळटा समाधान मेळटा कामां मेळटात ग्रेस्काय मेळटा तें सकड ते कितें त्या सुवार्ते तावन आउटकम या आशिर्वाद ते मेळचें आसा की ताचे फाटल्यान चड जावन ता शिवाय सुवार्तेकच घेवंक सुवार्तेंत कोण आटापून आसा कुर्साची ती एक जिवीत कुर्साची ती सकत आनी इन्कार करून जियेवचें अशीर वाटेन चलचें तें पुरा कोण आज आयकूंक नाका आनी तें आयकोनचें उणें आसत देखून आतां सबार सेवक तसले त्या विशयांत चड उलयनात. सबार या मस्त जाण सेवक म्हणयात मस्त जाण उलयनात.
कान कान कितें कानाक बरें आयकूंक लागचें तसले संदेशक तसले सेवकांक सोदून लोक आसचो सभा बदलोवचो ह्या तसल्याक चड महत्व तसल्या देवाच्या उतराक त्या खऱ्या सुवार्थेक एक कान दिनातले तसलो काळीज दिनातले तसलो ते उपसून दिनातले तसलो लोक आज काल चडसो आमी पळयता पवित्रपणा विशयांत उलोवंक नजो करेक्शन हाडूंक नजो तें पुरा तसलें पवित्र ती साल आमकां चलोवंक आसा पवित्र संबंद आमी सांबाळूंक आमच्या संबंदांत पवित्रपण सांबाळूंक आसा आमच्या उलोवण्यांत पवित्रपण सांबाळूंक आसा हें सर्व आमी तें आयकूंक आमकां नाका आनी तशें जाता आसतना ते सबार जण सभा सोडून वचचें आमी पळयता खंयच्या जाग्यार तें उलयनात थंयसर आसूंक ते तांकां तें मौन आसचें आमी पळयता तसली सुवार्ता न्हय ती खरी सुवार्ता तातूंत तें रिपेंटन्स पाताक रडून जिणी बदलचें तसलें कुर्साच्या त्या संदेशाक वेंचचें तसलें तिरस्काराचें जिवीत इन्कार करचें तसलें संवसारीपणाक पातकी स्वभावाक तसल्याक सक्ताक इन्कार करून वेचें तसलें तें तसली ती सुवार्ता जावन आसा तर आज आमी पळयता तें ग्रेट कमिशन आसता आसतना थंयसर एक महा आदेश जेजून सांगिल्लें सुवार्ता परगट करूंक सगळ्या संवसाराक वचोन जेरुजलेमांत आरंभ करून सगळ्या संवसाराच्या पंतान पोंत वचोन सुवार्ता परगट करूंक साक्ष जावन जियोंक हें सर्व जेजून तें सांगिल्लें आनी ताका पाळो दिवन विधेय जावन ते आपोस्तल पयल्यान ते भायसर वेतात आनी सुवार्ता दिवंक सुरू करतात उलोवंक ते सुरू करतात तांकां मेळिल्ले अवकाश ते सक्कड ते प्रयोग करतात उपयोग करतात आनी क्रिस्तांव लोक तो सुम्याते आयिल्लो विश्वासी लोक तेय तांची जबाबदारी ते करतात ओके आमी समजले आदल्या स्टाडींत आमी समजले त्या कोणाची जबाबदारी म्हणून आमी विचारता आसतना आमी पळयलें त्या ताचे खातीरच प्रत्येक तरान आपोवणें मेळोवन अभिशेक मेळोवन कमिशन मेळोवन कशें सांत पावलाक आनी बार्नबासाक कशें देव सांगता की पवित्र आत्मा सांगता की तांकां आपयल्ल्या त्या प्रत्येक आपोवण्याच्या त्या सेवेक तांकां तुमी विंगड करा आनी दान दिया म्हूण सांगून तशें आपयल्ल्यान की ती सुवार्ता परगट करूंक आसा आनी सभेक परगट करूंक आसा हर एकल्याक साक्ष जावंक आसा पूण तांची ती एक सेवा एक कशी ती इल्ल्या रितीन थोड्या रितीन ती विभिन्न जावन आसा म्हणलें थंयसर आमी पळयलें सुवार्थेचे संस्थे म्हणून सुवार्ता दिवंकूच संस्थे म्हणून थोडे आसात त्या संस्थ्यांक देवान आपयल्लें न्हय म्हणून आमी समजलें ओके आपयल्ली जबाबदारी कोणाची ती सभेची आनी ताचे खातीर प्रत्येक जावन आपयल्ल्यांची आनी सक्कड विश्वासांची म्हणलें आमी समजलें तें कोणाक दुसऱ्यांक एक काम दिवचें ह्या कामाक म्हणलें बरी तांकां दुसऱ्यांक वपसून दिवचें तें आमी सोदून काडिल्ली मनशान सोदून काडिल्ली थोडे फावटी बऱ्या मनाच्या मनशान एक नीज खरें काळीज आसून देवाची सेवा जाय आत्मे बचाव जाय म्हणल्यार बऱ्या उद्देशान तें केल्लें वयतरी सभेची ती जबाबदारी सभेन पाळूंक आसा म्हणलें तें आमी त्या वेळाचेर जालें ओके आमी पळयल्या आपोस्तलान आतां 4थ्या अध्यायांत कोलोसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 2 तावन 6व्या वचनांत आमी पळयल्या त्या विशयांत तो उलयता कितें ताका एक जबाबदारी आसा खंयच्या देवान ताका दिल्ली ती एफेसकारांक बरयल्ल्या 3ऱ्या अध्यायांत ती आमी पळयता ताका एक प्रत्येक सेवा ती आनी तो सांगता तो मिस्तेर ती मिस्ट्री तो गुटू रहस्य म्हणलें बरी आसलो खंयचो तो गुटू त्या कशें जुदेव ह्या सुवार्थेक वारेसदार गी बाद्य गी तांचे खातीर म्हूण मात्र पयलें लेखिल्लें पूण तें सारकें न्हय पूण हेरा जातीच्या लोकांक हेर जुदेवांनी अनबावडती म्हणून चिंतल्या त्या लोकांक त्या जुदेवां सांगतास त्याच आपोवण्याक त्याच सुवार्थेक त्याच आशिर्वादाक बाध्यस्त करून देवान बाध्यस्त केलां आनी ती सुवार्ता सक्कड लोकांक सर जाती कातींच्या लोकांक संवसारांतल्या हर एका मनशाक ताका ती वेंकता ताकाय ती अवकाश दिता म्हणलें तसलें एक सत एफेसकारांक बरोवन तो सांगता
त्या एका सताक त्या एका सुवार्थेक देवान म्हाका आपोवणें दिवन धाडला म्हणून. आनी हांगासर कोलोसेकरांक बरयतना तो सांगता कितें, तो सांगता मागण्यांत तिरासन रावा, तुमचें मन उदार आनी काळीज उपकारी जावं आनी म्हजे पासत ती मागा. कित्या खातीर म्हजे पासत कितें मागा जाय म्हूण तो सांगता. देवाच्या उतराक एक दार उगडन क्रिस्तसो गुट परगट करूंक देव म्हाका अवकाश करून दिवं म्हणून जावं तुमचें मागणें. ह्याच उद्देशा खातीर हांव आतां बंदन आसा. हांवें प्रसारूंक आसा तें फावो तें परी सुडाळ उसारूंक म्हजे पासत तुमी मागा. सो आदेशांत तो कोण तो आपोस्तोल पावल तो मुखार वेता आसतना तो सांगता स्थळीय सभा जावन आसता कोलोसेकरांक तो बरोवन सांगता, लोकल चर्चाक लोकल सभेक तो सांगता कितें तुमकां एक जबाबदारी आसा. कितें कशें तुमी त्या आदेशांत वांटेली जावचें. एक तुमी कोण ही सुवार्ता व्हरून वेतात, आपोस्तल सुवार्ता व्हरून येतात, सुवार्थीक सुवार्ता व्हरून येतात, तसल्या 5 फोल्ड त्या एका 7th आशिल्ल्या खातीर तांकां सुवार्थेचें दार उक्तें जावचे खातीर, सुवार्थ वसनांतल्या जाग्यांनी दारां उक्तीं जावचे खातीर, सुवार्थेक थंयसर अवकाश मेळचे खातीर, थंयसर पांय रोमचे खातीर, क्रिस्ता खातीर पांय रोमचे खातीर आनी थंयसर एक अस्तिवार घालून सभा स्थापन करूंक साध्य जावचे खातीर तो सांगता तसल्या खातीर तुमी मागा जाय. आनी दुसरें सांगता हांवें ती सुवार्ता तें उतरां सुवार्थेचीं सुवार्थ्यांत उतरां आसात. ओके, सुवार्थेचें काम तातूंत उतरां आसात. आमी दिता आसतना तें उतरां आसात तें आमी पळयता आज मुख्य जावन. आनी त्या तसलीं तीं उतरां सुडाळ तरान येवंक देवान म्हाका उपयोग करूंक, म्हजें तोंड उपयोग करूंक, म्हजें तोंड तें उक्तें करूंक म्हाका साध्य जावचें बरी तुमी तुमचें मागणें जावं दी. हांवें प्रसारूंक आसा तें फावो ते परी सुडाळ उसारूंक म्हजे पासत तुमी मागा. ओके, तें सांगता. तर आदेशांत भाग घेवंक पयले जबाबदारी आशिल्ल्या खातीर आमी मागा जाय. तांकां आपोवणें स्पेशल आपोवणें मेळिल्ल्या खातीर आमी मागोवंक जाय. आनी ताच्या उपरांत 5व्या आनी 6व्या वचनांनी तो सांगता स्थळीय सभेचें आनी एक काम कितें आसा. मागण्यांत रावचें, ती दारां उक्तीं जावच्याक, उतार सुडाळ प्रसार करूंक जावचे खातीर मागचें. आनी 5व्यांत आमी पळयता तेन्सायचे सब्जेक्ट कल्टिवेटींग आवर ऑपॉर्च्युनिटीज. तो सांगता तुमचे ते संदर्भ बरे करून वापरा. कल्टिवेशन म्हणटा आसतना आमी कितें समजता ते बेसायकार रयता विशयांत आमकां चिंतीत. कल्टिवेशन म्हणटा आसतना बेसाय करूंक, ओके, बेसाय करतलो आनी कितली वावट काडूंक आसा थंयसर फळ येजे जाल्यार लुवण्याक तें पावचे जाल्यार कितें पुरो करूंक आसा म्हणून. हांगासर एक दुसरीच लुवण्या विशयांत सांग पावलो तो उलयता. ओके, सो ऑपॉर्च्युनिटीज अवकाश संदर्भ ते तुवें आसा करच्या विशयांत, ते तुवें कृशी करच्या विशयांत, तशेंच त्याच रितीन तुका मस्त त्या विशयांत तुका काम आसा म्हणून तो दाखोवन तो दिता. ओके, सो कसले ते शाणेपणी सलचे संदर्भ कोणाच्या हेर जातीच्या लागीं म्हळ्यार भावार्थांत नातल्या सांगता, क्रिस्त थंय येनातल्यान सांगता, तांचे मोदेगात तुमी जिवन आसात देखून तांचे कडेन तुमी शाणेपणी सलचे संदर्भ बरे करून वापरा. ओके, सो तें डिटेल आमी मुखार येता. तुमचें उलोवणें मीठ घालून रूच दिल्ले बरी नाजूक जावं. तर उलोवण्या विशयान सांगता तुमी शाणेपणी जियोंक सका जाय आनी शाणेपणी तुमी उलोवंक सका जाय. मीठ घालून इंग्लिशान सांगता तें कितें सीजन्ड वीथ सॉल्ट म्हणून. सीजन्ड म्हणून सांगता आसतना आमी पोण्ण घालच्या विशयांत आमी उलयता. फ्लेवर हाडच्या विशयान कालें कुडसूंक आमी दुसरें तें रांदप करता आसतना ते रूच येवच्या खातीर परमळा खातीर कितें पुरा आमकां दुसरे संगती घालूंक पडटात. आनी ते रांदपीत आसात तांकां गोत आसा खंयच्या मापान घाली जाय म्हणून. त्याच अर्थार हांगासर सांग पावल सांगता तुमच्या उलोवण्याकी तशेंच तुमी फ्लेवर हाडच्या खातीर, रूच हाडच्या खातीर, ताका तो परमळ हाडच्या खातीर, आकर्शीत करच्या खातीर, रुचीक करच्या खातीर, आयकोंक आसक्त आसा करचे बरी तुमी तें तुमचें उलोवणें जावं तें नाजूक जावं, रुची बरीच जावं दी. आनी उपरांत सांगता विसारतल्या हर एकल्याक फावो ती जाप जावं दिवंक तुमकां कळीत आसूं. ओके, हांव संक्षिप्त रितीन हांगासर कवर कर मागीर परतून डिटेलाक वचोंक आशेता कितेंय मिस जायनातलें बरी.
सो मिस केल्यार हांगासर ते स्टार्टिंगार सांगिल्लें तें उरचे खातीर. सो विसारतल्या हर एकल्याक फावो ती जाप दिवंक तुमकां कळीत आसूं. ओके, तर विसारतल्या म्हणटा आसतना तें विसारतात म्हूण जालें, तें विसारचें बरी. अवकाश रसचें म्हणटा आसतना तर आमी कितें करी तें तांकां विसारूंक जावंचे बरी, म्हळ्यार सावल घालूंक जावंचे बरी आमची जिणी आनी उतरां दोनीय सांगतात. कितें तुमची साल शाणेपणी सलचे संदर्भ, शाणेपणी सलचे ती एक तुमची साल, तुमची जिणी. सो एक तें तसली एक जिणी जाय आनी ती जिणी तुवें आसा तसलें ती दाखोवन दिवचे परी तुवें सला जाय. ओके, सला जाय आनी ते दाळा तुवें उलोवणें तुजें उलोवणें जायजें. कसलें उलोवणें जायजें, मीठ घाल्लें तसलें, तांकां आसक्त हाडचें तसलें आनी तांणी सावलां करूंक साध्य जावचें तसलें. ओके, सबार आमचे सुवार्थ दिवचें ह्या दिसांनी ह्या पयलें मुस्तपटी जाल्लें आसा. कितें म्हळ्यार एक सावल विसारूंक जावचें तसलें अवकाश नातलें. ओके, तें खाली आयकूंक मेळटा थंयसर अजापां जातात थोडे फावटी आनी ते दाळा सबार लोक क्रिस्तां थंय येता. पूण तांकां सभेक ते आयल्या करीत, तांकां शिकोवन सारकी शिकोवन उरलेली शिकोवन मेळ्ळ्या करीत ते शिस्त जावंक शकनात ह्या क्रिस्ताचे पाटलावदार दनाकेर पर्यंत उरनात. ते फकत ते ब्लेसिंगा खातीर स्वस्थते खातीर आयिल्ले आनी त्या वेळाचेर ते देवाचे उतार तांकां खंडीत तांकां आपडटा, तांच्या काळजाक लागता. सबारां क्रिस्तां थंय येतात पूण सबारां क्रिस्तां थंय येनात तशें आयिल्ले ते जाल्ले क्षण ते पाटी वेतात, ते सुम्या थंय उरनात. ओके, कोण सावलां विसारून समजोवन ते काळजांत ते सक्कड ते समजोवन ते क्रिस्ता खातीर क्रिस्त कोण आनी क्रिस्ताचें शिकोवन कितें म्हणलें तें सक्कड समजोवन क्रिस्ताचो पाटलाव कोण करतात की ते आखेर म्हणसर उरतात. ना जाल्यार ते पडून येतात, मसून पडून येतात. ओके, सो देखून तशें ते तांणी सावल विसारचें बरी. विसारतल्या हर एकल्याक फावो ती जाप दिवंक तुमकां कळीत आसूं. देखून तर अवकाश रसचें म्हळ्यार तसलें एक सवाल आयचे स्टडीचें तें मेन संगत जावन आसा. तांणी सवाल विसारचें बरी आमची जिणी, तांणी सवाल विसारचें बरी आमचें उलोवणें, तांकां आसक्त करचें तसलें आमचें उलोवणें, तांकां धांवडावचें तसलें न्ही, तांकां हाडचें तसलें नाजूक उलोवणें, मीठ घालचें तसलें, पूण आमची जिणी तांकां पळोवंक अवकाश करून उक्ती दवरून तें आमचें उलोवणें. सो ओके, तो सर कितें आमी समजता हातूंत एक आमचें ऑथेंटीक, इंग्लिशान सांगता आमचे कडेन एक ऑथेंटीक मॅसेज आसा, एक ऑथेंटीक लायफ आसा, जिवीत आसा. ओके, ऑथेंटीक मॅसेज म्हळ्यार कितें, यथार्थपणाची, पारखिल्ली तसली, नीज जाल्ली, सच जाल्ली, ती पारखी नातली या टेस्टेड न्हय आसली न्हय, एक काणी न्हय, एक दुसऱ्यान सांगलें आयकून हांवें तें सांगचें तें न्हय. बगार म्हज्या जिणयांत हांवें साकोन पळयलां, हांव कुड्डो आसुल्लो म्हाका आतां दिसता आनी तो म्हाका केल्लो ताचे विशयान तुका सांगता. तुकाय तेंच मेळोंक साध्य आसा. म्हज्या पातकांचे बॉक्साने म्हाका मेळ्ळां, हांव आज देवाचो भुरगो जालां, तें देखून तुकाय तें जावंक साध्य आसा. पूण स्ट्रेट अवे हर एकल्याक वचून सांगूंक जायना. देखून आमकां तें सांगता अवकाश तुमी कल्टिवेट करी जाय, अवकाश ते कल्टिवेट करी जाय तुज्या दिसपडत्या जिवितांत, तुज्या त्या जिणयेंत, तुज्या भोंवतणीच्या लोकांक, कोणाच्या सांगाता तूं जियेताय, कोणा सांगाता काम करताय, कोणा सांगाता तूं शिकताय, कोणाक तूं सडावत मेळटाय, तवळ मेळटाय, तांकां तुजी जिणी पळोवंक जावं दी, तुजे गूण पळोवंक जावं दी, तुजेर आयिल्ली बदलावण ती क्रिस्ताच्या सुवार्ते मरिफात ती दिसून येवं दी, तुज्या उतरांत ती दिसून येवं दी. तें जावन आसा सुवार्थेक आपयिल्लें तें स्थळी सभेंतल्या विश्वासांचें काम. ओके, सबार फावटी आमची उतरां मात्र आमी दिता, ह्या सुवार्थेचो संदेश म्हूण सांगून आमी एक तें उलोवणें दिता, तांकां सांगता. सबार जण सुवार्थ दिवचें म्हळ्यार ट्रॅक्स दिवचे म्हण चिंतात, ह्या बायबल नवो तस्तामेंत कोणाच्या बागलार सोडचो या कोणायकी दिवचो म्हण चिंतात. ती सुवार्थ न्हय ती. तें कितें जावन आसा तें तुवें दिवचें जावन आसा. कितें तें न्यू टेस्टमेंट जावं दी या जावं दी, सुवार्थ
कितें म्हळ्यार सुवार्ता आयकूंक जायजे, सुवार्ता आयकूंक जायजे, सुवार्ता घेवंक जायजे. ते जाल्यार मात्र सुवार्थेचें ते एक संदेश पावला म्हणून अर्थ. सबार पोटी आमच्या सुवार्ता कुटा म्हणून आमी म्हणटा तांतू येवन निर्धार घेवचे. सबार ते पयले संदेश आयकल्ले जावन आसात, सबार ते इन्फ्लुएन्स जाल्ले जावन आसात. दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी पळोवं, दुसऱ्यांच्या साक्षी वरवीं पळोवं आनी तसले जावये. थोडे फावटी क्रिस्तांव आसले ते परत येवन हर एक कडेन गेल्ले कडेन ते हातू कलचे, तसलें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण हांगासर खरी सुवार्ता म्हणटा आसतना ती तुका ते एक संभाशणाक, कम्युनिकेशनाक, ते उलोवण्याक, सवालां विचारच्याक आनी सवालां विचारले तेन्ना जाप दिवच्याक, सारकी जाप दिवच्याक, तांकां सुडाळ आनी सविस्तार कळोवच्याक, जिणये मुखांत ऑथेंटीक यथार्थपणेच्या त्या एका जिणये मुखांत क्रिस्त थंय आयिल्ले वरवीं क्रिस्ताच्या त्या सुवार्थेस कशें तुजें थंय काम जालां, तुका सुटका मेळ्ळ्या म्हणलें दाखोवन दिवच्या त्या एका जिविता आनी उतरां मरिफत. सो यू हॅव एन ऑथेंटीक मेसेज, एक यथार्थपणाचो खरो सत संदेश तो आसा. त्या विशयान आमी वडोले एपटी आरंभार एपटी सांगलें खरी सुवार्ता कितें म्हूण सांगून ओके पॉयंट केलें, उडासा काडलें. खरी सुवार्ता कितें म्हूण परतून त्या विशयान आमी आज पळोवंक वचना. हांव कितें पातका विशयांत जावं दी ताचे खातीर सोडवणदार कसो आयलो तें सकट त्या सुवार्थ्यांत आटापून आसा. ओके थंय सविस्तार आमी परतून वचना. सो सुवार्ता ती ऑथेंटीक मेसेज, ती सत संगत. सो ते देवाक आनी मनशा मदें कितें आड आसलें तें काडचे खातीर कितें कसो सोडवणदार आयलो, कुर्सार तो मेलो आनी मेल्ल्यान तो तिसरे दिसा जीवन जालो आनी पातकाची मजुरी आसलें मरण ताचेर घेवन ताणें मरणांत आसल्ल्यांक, पातकाच्या सांकळींत आसल्ल्यांक, देवाच्या क्रोधाक बली जाल्ल्यांक, कास्त्याच्या फरमाडाच्या पोंदागाल आसल्ल्यांक तांकां कशी सुटका दिली, ताचेर पात येयल्ल्यांक ते कशे देवाची भुरगीं जातात आनी तांकां तांचें नांव त्या वारेस्तरांच्या पट्टेंत जेजूच्या जिविताच्या त्या पट्टेंत कशें दाखल जातात म्हणलें ती सुवार्ता जावची जावन आसा. आनी एक जिवीत ताचें ऑथेंटीक लायफ एक उलयतना एक ह्या आयताराचें एक मागण्याच्या वेळाचेर एक तसलें मात्र न्ही, ह्या कोणायकी सांगता आसतना मात्र न्ही, बगार तें जिवीत बॅक जावचें तसली एक तो संदेश ताका एक बॅकींग आसलें तसलें एक जिवीत. कोण पळयतात तांकां पळोवंक दिसचें, कोण आयकतात तांकां आयकूंक मेळचें जिवितांत वाडचें तें. आनी तसलें एक कम्युनिटी, सभा म्हळ्यार तसली एक कम्युनिटी, तसलें एक समुदाय, तसलें एक लोकांची ती जमत, तसलें लोकांचें एक कुटाम, ताच्या लोकांची क्रिस्ताची ती एक कूड, क्रिस्ताचो लोक म्हूण दाखोवन दिवचें तांच्या त्या जिविता मुखांत, तांच्या एकवटा मुखांत, तांच्या मोगा मुखांत. तसलें क्रिस्त कसो आसलो गी ताची कूड हांगासर आसा, ताचे बरीच जियेता, ताचे बरीच स्पंदन करता, ताचे बरीच उलयता, ताचे बरीच गूण करता. हें सकट जावच्या खातीर सुवार्थेचो तो संदेश आनी तसले अवकाश आमी सोदचें जावन आसा. सो आमची कुटुंबां आनी आमच्यो सभा ती कितें आमी सुवार्ता म्हणटा गी त्या सुवार्थेक सजोवची तसली जावंक जाय. दो लायव्स एंड चर्चेस एंड फॅमिलीज एडॉर्निंग द गॉस्पल, सजोवचें, सुरंगारावचें तसलें, तें दाखोवन दिवचें तसलें. ही सुवार्ता नीज, ही सुवार्ता बदलूंची तसली, ट्रान्सफॉर्म करचें तसली म्हूण सांगून देखून ट्रान्सफॉर्म लायव्स आर द ओनली ऑर द मोस्ट इफेक्टीव. ते दिसून येवचें तसलें, ते बदलावन जाल्लें तसलें एक एग्जिबिशन तें दाखोवन दिवचें तसलें जिवितां, व्यक्ती, मनशां, सभा, तसल्यांक आसुल्ल्यो सभा ती जावन आसात द लावडेस्ट प्रोक्लेमेशन ऑफ द गॉस्पेल. तांचे तावन ती सुवार्ता येता आसतना देखून तुजें आनी म्हजें जिवीत, आमचें कुटुंबा जिवीत, आमच्या घरचें
तें जिवीत आमी जियोवचें, कुटुंबां जिवीत, वैयक्तीक जिवीत, आमी करचें हर एक आमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर तें करता आसतना आमची प्रामाणिकता, आमचें तें क्रिस्ताचो लोक म्हूण दाखोवन दिवचें तसलें जिवीत थंयसर आसूं. ओके, हें 4थो अध्यायांत आमी पळयत आसतना 2:6 वचनांत आमी पळयत आसतना आमकां तें बॅकग्रावंड खंयचें म्हणलें आमकां पळोवंक साध्य जाता. आमी ऑलरेडी तें स्क्रिप्चर्स पळयल्यात आमी, पूण परतून उडासा काडचे खातीर 3ऱ्या अध्यायांत तें अशें सांगता. ओके, दुसऱ्या अध्यायांत 7-8 पयलें आमी वाचया. आमी क्रिस्ताच्या मूळ शिकवण्या विशयांत आरंभ आमी करता आसतना तें वाचलें. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्विकार केला देखून ताचे सोवें जियोवंक फुडें सरा. ताच्या शिकवण्याक सरी जावन तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे, तुमकां कितें शिकयलां क्रिस्ताच्या शिकवण्यान तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेचीं पाळां ताचेर रोंबोवन दवरा. ओके, ही स्टडी क्रिस्ताची मूळ शिकवण त्या आरंभ करता आसतना कितें शिकयलें थंयसर परतून वसा, कित्याक म्हळ्यार हांगासर कोंकणींत तें सारक्या रितीन थोडे कडेन ट्रान्सलेशन ना, तें आज हांव पळयना थंयसर वसना, आसलें बरीत हांव वाचून मुखार वेता. तें सांगता तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा, क्रिस्ताचेर बांदून हाडा, भावार्थान तीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवण्यान आनी पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेंय तुमकां भुलयन अशें सत्राय करा. संवसाराची एक शिकवण, संवसाराच्या संप्रदाय ते एक आसा, तत्वशास्त्र आसा, आनी संवसारी लोकांक सांगचें दुसरें आसा म्हणलें आमी पळयता. हें सगळें प्रत्वेच्या मूळ तत्वांतावन उपजता शिवाय क्रिस्तांतावन तें आरंभ घेना. सर क्रिस्ताच्या मूळ तत्व क्रिस्ताचेर वंदन आसलें तें संगत आमी पळयता. क्रिस्ताच्या शिकवणा प्रमाणे ताणें कितें आपोस्तलांक दाखोवन दिलें, शिकयलें, तांचे दोळे उक्ते केले, पवित्र आत्म्यान तांकां उपरांत शिकयलें, सक्कड उडासा काडलें आनी सडीत शिकयलें, तें सक्कड आमी ताची ती मूळ शिकवण म्हणलें आमी समजूंक जाय. आनी ताच्या उपरांत सो बॅकग्रावंड ह्या आयच्या स्टडीक सक्कड तें पाटलें कितें पुरा 3ऱ्या अध्यायांत आमी पळयता. क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवन जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी येत्रेगा, थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोल दिया, कित्याक तुमी मेल्यात, तुमची जिणी क्रिस्ता सोवें देवा थंय लिपोवन आसा. आमचो जीव जावन आसलो क्रिस्त ओके प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगता मैमेन प्रत्यक्ष जाल्यात. आनी उपरांत पोरण्या जिविता विशयांत सांगता तें कितें पुरा तुमी खंय आसल्यात, कितें करनासल्यात, संवसारी कुशलायांत ओडण्यांनी तुमी आसल्यात, पूण त्यो तुमी ह्या पासत त्यो सक्कड उमटून काडिचे. ती आत्तां हांवें वाचल्या त्या सांगता ह्या पासून तुमचे थंय आसलेल्या संवसारी कुशलायो ओडण्यो उमटून काडा. व्यभिचार, अनिश्कळपण, कामाचार, खोट्यो ओडण्यो आनी आपस्वार्थ एका तराची बंब्या पुजा तुमी पयस करा. ओके, आपस्वार्थ एक पोटार्दपण तें एक बंब्या पुजा म्हूण आमी पळयता. आमी ऑल्टरा विशयान वेदीच्या विशयांत आमी पळोवन नासल्या हांगासर परत तें दाखयता. खंयचें तें एक वेदी म्हणटा आसतना ह्या कितें आमी समजूं येत चडीत तें आमी ध्यान करन मुखार वेता आसतना कितें आमी समजूं येत देवाक फावो आसलें तें आराधन, तो मान, समर्पण तें आनीकल्यान आनीक संगतीन तें व्हरून वेता आसतना, सोर्न काडटा आसतना, ताची आमी पुजा करतना, ताका चड आमी वेळ दितना, ताच्याच विशयान चिंतना ताचे भोंवतणी आमी वेता. ओके, ताचे भोंवतणी वेता. त्या दाळा ती थंयसर वेदी जाता. ओके, खंयचेंय जावं आमी आमच्या उपास मागण्याच्या वेळाचेर आमी समजल्या रक्तमासाच्यो संगती त्यो वेदी न्हय, पूण त्यो संगती वेदी बांदूंक आमकां व्हरून पावयतात. खंयचीय एक संगत तेंत आमची पुजा जाता आसतना, स्ट्रॉंग होल्ड जाता आसतना ती वेदी जावंक साध्य आसा. पूण रक्तमासाचे संगती जनरली आमी पळोवंक येता आसतना त्यो एकच वेदीचे आउटकम आमी बांदिल्ल्यो फटकिऱ्यो वेदी, देवाचें आराधन सोर्न व्हरच्यो वेदी, देवाक फावो जाल्लो मान काडून व्हरच्यो संगती त्यो जावन आसात, वेदी जावन आसात. स्ट्रॉंग होल्ड ह्या चिंता
मोलाप या समर्पण या कितें कितेंय तें ओके. सो जस्ट उडा सकयलो देखून आपस्वार्थ एक तराची बंब्या पुजा म्हळ्यार बंब्याक तुवें वेदी बांदची जावन आसा, ताची पुजा करची जावन, ताचें आराधन करचें जावन आसा. खंयचीय संगत पोटार्दपणाची कुडीच्या कुशलायांची तें थंयसर ताची पुजा तूं करता आसतना, ताच्याच तुजो देव म्हणलें बरी जाता आसतना त्या दाडा तूं एक दुसरीच वेदी त्या दुसऱ्या संगतीक तूं करताय म्हूण अर्थ. असल्या वायटांक लागून देवाचो क्रोध देंवता. एका काळार असल्या आतुरायांनी तुमकां वेडो घडलो आनी ह्या खोट्या ओडण्या प्रमाणे तुमी जिवन आसल्यात. पूण आतां राग, क्रोध, करीमस्त, निस्कुचार आनी गाळी सोवें हें सगळें तुमी पयस करा. एकामेकाक फटय नाकात. पोरण्या सैमाक ताच्या कर्तुमा समेत पाठ करून नवें सैम तुमी नेसल्यात. तें भितर आसलें नेसलां वय जाल्यार तें भायर दिसोवचें तसलें, भायर दाखोवन दिवचें तसलें जिवीत तुमचें थंय आसून दी. आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा. तें करीत तो आसा तुमचे भितर आनी तुमकां तो बदलीते आसा आनी त्या सारक्याक तो हाडटा. ताका आमी पळयत आसतना आमी ताचे बरीच जातलें म्हूण सांगता आनी तें जाते आसता. देखून तो आमकां तिंदविता, देखून आमकां तो आमचे सुखी दाखयता. आयजाया 58 एक उतार आमी पळयता, म्हज्या लोकांक तांचे अपराध दाखया म्हूण सांगून. सो दाखोवंक की तें आसा, तें बदलूंचे खातीर, तें करेक्शन हाडच्या खातीर ओके. उपवासाच्या त्या संगतींच्या त्या वेळाचेर तें त्या विशयांत इजायास प्रवादीक देव उलोवन सांगता आसतना तो त्या विशयान सांगता आनी मुखार तें उरल्यो संगती तो सांगून वेता ओके. सो हें सक्कड आमी मुखार येता आसतना थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. 3 अध्यायांत 18व्या वचनांत आरंभ जाता परतून त्या नव्या जिवनाचे ते थोडे कायदे या थोडी नियमां कितें करूंक आसा तें सांगता. एफेस घरांकी आनी कोलोसे घरांक बरयल्लें तें त्या दोनीय पत्रांनी सबार संगती मस्त संगती 60 संगती त्यो एकच जावन आसात ओके. मस्त ते देखून सांगता तें गेल्यार आमकां दुबाव आसले ते थोडे चलतात. हांगासर पतीनो तुमच्या पतींक तुमी काळजाया, सोम्यातय तुमकां तें सहजल्लें. पतीनो तुमच्या पतीनीचो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन चले नाकात. हे सक्कड संगती आमी जिनी विशयांत आत्तां उलयल्या. जिनी आसतना ऑथेंटीक जिनी आसता आसतना हें सक्कड करता आसतना हें सक्कड करलें तें पळोवंक दुसऱ्यांक मेळटा आसतना ते दाडा तूं अवकाश रचून दिताय दुसऱ्यांक तुजी जिनी पळोवंक आनी सावाल विचारूंक. तूं कित्याक असो, तूं पयलें असो आसलो न्ही, आतां कित्याक तूं असो, आतां कसो तूं तुज्या बायलेचो मोग करचो हांव पळयतां, तुज्या भुरग्यांचो मोग करचो हांव पळयतां. तांचे खातीर तुवें सॅक्रिफायस करचें हांव पळयतां. तुवें दुसऱ्यांक कश्टार आशिल्ल्यांक तुवें कुमोग करचें हांव पळयतां. पयलें तूं जगडाळो जावन आसुल्लो पूण आतां तूं तसो नाय. तें पळयता आसतना थंयसर सवाल विचारूंक थंयसर जाता. देखून ती टेस्टिमनी तुज्या उतरां मुखांत तुजी ती नीज टेस्टिमनी कितें टेस्टिमनी म्हळ्यार परकिल्लें सत, नीज जाल्लें सत, तुज्या जिवितांत जाल्लें तें सत, तुज्या जिवितांत साकोन पळयल्लें तें सत आनी दुसऱ्यांक तें पळोवंक दाखोवन दिवचें तें सत बदलावण आसलें ना जाल्यार थंयसर तें बदलावण येवना तुका तुजें तें फकत एक तुवें जागो बदलिलाय या तूं दुसऱ्या सांगाता मेळटाय पूण तूं तांचे सांगाता नातले जाल्यार तुजी जिणी दुसरीच म्हण दाखोवन दिवचें तें तातूंत हांव आयिल्ली सुवार्ता ती फळ दिवंक शकना ओके. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट भुरग्यांनो सर संगतीने तुमच्या वडिलांक काळजाया हें सोम्याक करेन्स म्हणटा. एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतय तेंच पळयता आमी हांगासर तेंच आमी पळयता. तें सांगाता आमी पळयत आसतना आमकां ताचो नीज अर्थ आमकां कळटा. बापूयनो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेंच चिडाय नाकात आनी ती बिजूड जावंक कारण जायनाकात. बदलल्लें जिवीत हांगासर तें दाखोवन दिता. पयलें तुमी तशें करता आसतात जाल्यार आतां तुमी करनाकात. तूं क्रिस्तांत आयिल्ले तक्षण तुका लायसन्स मेळना आवय बापायक मान दिनासतना चलोवंक. कितेंय उलयताय जाव्यात, कसलोय संदेश दिताय जाव्यात, तुका कितें करूंक आसा तें तुज्या जिवितांत हांव दिसोन येवन बापायन की तशेंच तूं पयलें तें एक क्रूर जावन आसोन
ह्या भुरग्यांक एक गुलामा बरी तूं कर नासुल्लो जाल्यार चलोव नासुल्लो जाल्यार जगडाळो तूं आसलो मातसो तूं जावन आसलो पत्नीक मातसो तूं जावन आसलो जाल्यार ह्या सोंपपण करचें तसलें ह्या चिटींग करचें तसलें फोटीं सांगचें तसलें आसलें जाल्यार पयलें आसलें सक्कड तुका क्रिस्तान खंयसर हाडला ताचे खातीर तुवें तें करचें आनी थोड्यो संगती आमी करता जाल्यार आमी चिंती नासतना केल्ल्यो जाल्यार ह्या आमकां सारकें शिकोवन कळीत नासतना आमी केल्ल्यो जाल्यार उदाहरण एक आमी नर्सां विशयान टेस्टमनी आयकता ह्या हेर थोड्यांचे टेस्टमनी आयकता ते थोड्यो संगती ते फ्री म्हूण सांगून काडून व्हरचें तसल्या रितीन तशें करचीं आसलीं पूण तांकां देवान तें नीज सत कळीत करता आसतना तें सोंपपणाकच इट इज अमाउंटींग ऑलमोस्ट टू स्टिलींग तुवें काडून व्हरता आसतना तें जावचें म्हूण दाखोवन दिता आसतना स्वामी थंयसर सुटका दिता बदलली जिणी दुसऱ्यांक ती दिसून बदलली जिणी दुसऱ्यांक दिसून एक उदाहरण हांवें केदां लागीं एक वाचल्लें हांवें तो ऑफिसान तावन वेता आसतना तांच्या हरयेकल्यान काडून थोड्यो संगती तांणी व्हरच्यो आसल्यो ते व्हरता आसतना एकलो क्रिस्त थंय आयिल्लो तो ताका विचारता ताका कित्याक तुवें अशें करचें तें सूख न्ही गी म्हूण देखून तो ताका ताचेर उपराटून ताका राग करून तो म्हणटा कित्याक तूं हें करता सक्कडी व्हरतात तें आनी आमी इतली हांगासर मेहनत काडून हें करता आसतना आमी वेल्ल्यान हें इतलेशें काल जालें म्हूण देखून तो विचारता तूं इतलेशें म्हणलें तसलेंत तूं कित्याक तुज्या जिविताच्या किसड तुज्या मानाच्या किसड तुज्या गौरवाच्या किसड तुज्या कोशर्दाच्या किसड तुज्या जिविताच्या किसड तें इल्लेशें आसलें ताचें मोल तुका चड जालें गी म्हूण तो विचारता तितल्या उपरांत तो भोगसना मागता तो मनीस ताचे कडेन तुवें म्हाका नव्या रितीन सत पळोवंक तुवें साध्य केलें म्हणून तर आमच्या जिवितांत तसलें आसूंक सो हांव तुमकां सांगता आसतना म्हज्या जिवितांत कितेंय तसलें आसा जाल्यार देव खंडीत दाखोवन दिता तुज्या जिवितांत ती दाखोवन दिता हांवें सांगलें तें म्हूण न्ही दुसरें खंयचें आसूंक पुरो कॉम्प्रोमायज केल्लें संवसारी मनशांनी करचें क्रिस्ताक वळखनातल्यांनी करचें तें देव आमकां दाखोवन दिता आसतना थंयसर बदलावन येवन आनी देवाच्या उतराक सरी जावन हांव विधेय जावन सो ताचो फाटलाव दाखोवन दिवचें तसलें सो देखून गुलामानो तो सांगता गुलामानो म्हणटा आसतना हांगा आतां गुलाम नात आतां आमी तें कितें म्हूण चिंतेत दुसऱ्यां खातीर आमी काम करचें सांबाळाक काम करचें आमी वय जाल्यार आमचें जिवीत तें बदलोवचें पळोवन आमचें जिवीत तें बदललें तांकांय कळचें बरें आमी प्रामाणीक आमच्या कामान तुमच्या संवसारी दुनियाक सर संगतींनी तुमी कालजाया तांणी तुमकां पळोवन शाबासकी दी जाय म्हणल्यार येतात न्ही बगार खऱ्या मनान आनी सौम्याची तुमकां भिरांत आसा भय भक्ती आसा देखून तुमी तांकां कालजाया तुमी करतात तें हर एक काम मनशा पासत न्ही बगार देवा पासत करतात देखून संतोश बरीत काळजान तें करा सौम्याचें दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ तसो तुमी जोडटल्यात इतलें स्वस्थ जाणा जाया क्रिस्त तुमचो धनी तुमी ताचे सेवक ओके उपरांत 4थ्या अध्यायान धन्यानो तुमच्या गुलामांक या तुमी कोणाक दुसऱ्यांक काम दिल्ल्यानो दुसरे तुमच्या अधीन काम करतात जाल्यार तांकां सांगता नितीन आनी सतान तांकां चलया सरकार तुमकां एक धनी आसा म्हणून तुमी उडास करा हेरे कडेन बरयल्लें आसा कोणाक देवें आसा गी कोणाक फावो तो सांबाळ देवें आसा गी धन्यानो तांचो सांबाळ तांकां फावो त्या रितीन दिया मोस करनाकात कितें फावो तें तांचें कितें काम तुमी करयतात ताका सारको सांबाळ तुमी दिया हें सकट बदलावेली जिणी आनी त्या दाळा तो सांगता 4:1 म्हणसर आमी वाचली 4:1 म्हणसर आमी वाचली जिणयेक आदेश ते जिणयेचे आदेश जिणी कशी साऱ्या जाय तुवें कशें आसा जाय आनी त्या कॉन्टेक्स्टांत हें उतार सांपावलो कोलोसेकरांक सांगता तसली तुमची साल जावं दी शाणेपणान साल सो 2 संगती शाणेपणाचें जिवीत स्किलफूल लिवींग एंड स्किलफूल वर्ड्स ते अवकाश देवान रोसूंक सांगचे या आमकां सांगचे ते जावन आसात ते 2 संगती जावन आसात ओके सो तसलें तुमी करा तुमच्या तोंडान तावन केअरलेस एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 4थ्या अध्यायान तुमच्या तोंडान तावन कसलेंच एक
बरें न्हय आसलें उतार तुमच्या तोंडांत पावन येवचें नाका आनी थंयसर सांगता कितें पुरा म्हण हांगासर वाचलें तेंच आमी आत्तां वाचलें 3ऱ्या अध्यायान कसलें उलोवणें तुमच्या तोंडांत पावन येवं नजो रागाचें निस्कुचार पोटार्दपणाचें आबलेसपणाचें आनी एक वड सो तसलें आनी आशिर्वाद जायनातलें शिरावपाचें तसलें उलोवणें तुमच्यान पावन येवचें नाका बगार तें वाडोवंक साध्य जावचें तसलें सो केअरलेस उलोवणें तें तुमचें थंय आसूंक नजो सो तुमचें रूस दिवचें तसलें मीठ दिवचें तसलें ग्रेशियस वर्ड्स जेजूचें उतरां विशांत सांगता कसली एक अपुरबायाची कसली एक कुर्पेन भरलेली ग्रेशियस म्हणटना कुर्पेन भरलेली अपुरबायाची कुर्पेन भरलेली अपुरबायाची जाता आयकोंक तें एक खुशी जाता सूख रितीन न्हय तुका तुवें सूख केल्यार तें सारकें म्हूण सांगचें तसलें या तूं तशें केल्यार व्हड न्ही म्हूण सांगून तशें म्हणचें तसलें न्हय तें उतार ओके हें उतार ह्या विशयांत उलयता आसतना तें उतार तें क्रिस्ताक महिमा दिवचें तसलें स्वताचें क्रिस्ताच्या कुर्पेन भरलेलें आशिर्वाद जावचें सोडवणेक व्हरून पावोवचें क्रिस्त थंय व्हरून पावोवचें क्रिस्त थंय आकर्शीत करचें तसलें कित्याक क्रिस्ताक पळयल्लो तूं क्रिस्ताक तुज्या जिवितांत तूं उबारता आसतना तो हेरांक तुज्या उतरां मरिफात आकर्शीत करता क्रिस्ताक महिमा दिवचें तसलें उलोवणें आनी तुवें उलयता आसतना सुवार्ता दिता आसतना जावयेत ह्या उलयता आसतना जावयेत तांचें गमन व्हड धरचें तसलें आकर्शीत करचें तसलें आयकोंक मौन आसा करचें तसलें उलोवणें जावं दी म्हणून तो सांगता सो तांचें तें इंट्रस्ट आसक्त हाडचें तसलें तुजें तें आसूं दी तें करचे खातीर तुवें कितें म्हणटात आयचो टायटल कल्टिवेटींग तुवें तें कल्टिवेट करीजे तुवें तें शिकाजें तुवें तातूंत तरबेती जोडी जाय तुवें तें प्रयत्न करी जाय मागण्यान तुवें रावो जाय आनी तुवें इसारी जाय सोम्या कशें हांव तें कल्टिवेट करूं कशें तें आसा करूं म्हज्या जिबेन तावन तसलींच उतरां हाडूंक हांवें कशें प्रयत्न तें उतरां बदलूंक क्रिस्ता सांगाता रावोन क्रिस्ताचे उतार वाचून मागण्यांत तें म्हणून आमी चड आनी चड ताचो देवाच्या उतरांचो प्रयोग कर ते दळा आपापिंत आमचें तें खंयचें तें आदल्या संगतींनी बांदून घाल्लें तें तीं उतरां तीं गाळी दिवच्यो गाळी सोव्या विशयांत आत्तां आमी वाचलें तें सक्कड आमच्या तोंडांत पावन येवंक आमी सोडना एखाद्या वेळार तें सुकोन येत जाल्यार तक्षण आमकां कळटा आमी बोक्सांनी मागता कोणाक आमी म्हणलें तांचे कडेन बोक्सांनी मागता एखाद्या आमच्या घरांत तें केदींच येवं नसो आमच्या उतरांत तें येवं नसो देखून देवान आमकां चड आनी चड तें बदलूंच्या देवा कडेन आमी मागचे खातीर आनी ते ऑपॉर्च्युनिटीज आमी ते अवकाश संदर्भ ते आमी एखाद्या वेळार तसलीं उतरां आमचे तावन येत जाल्यार ह्या रागान आमी कितेंय करूं जाल्यार आमचो स्वभाव तो बदलूं नात जाल्यार आमी देवा सरचेन वचोंक जाय सोम्या म्हजो स्वभाव तूं चड आनी चड बदली तें भितर तुवें केलां म्हणून हांव कितें पात येता आनी म्हणटा दुसऱ्या कडेन तें दाखोवन दिवचें तसलें म्हजीं उतरां जावं दीत म्हजी साल समकण जावं दी म्हजो वेवहार जावं दी म्हजें रेस्पॉन्स आनी रिएक्शन जावं दी म्हजें तें कितें प्रतिक्रिया येता तें सकट बदल हें सांगता आसतना म्हाकाच हांव पळयतां आमकां आमी पळोवया सोम्या आमची प्रतिक्रिया ती तुका मेस्मोजें तसली सांग तुजो म्हणून दाखोवन दिवचें तसलें सांग सेवकांक प्रत्येक उतरां थंयसर आसात ते सबार तें हें संदेश दिसतना म्हज्या भितरच हांव पळयतां रागाचीं उतरां राग येवं नसो समाधानान जाप दिवंक शकचें तसलो सेवक जावंक देवाचें उतर तिमोथीक बरोवन सांपावल सांगता ओके तें आमी सक्कड आमकां देव विंगड लोकांक विंगड तें एक सांगता तो लेख दिवंक आसा आमकां उलोवंक आसा पूण आमकां मेळिल्ल्या त्या उतराक सरी जावन जबाबदारेक सरी जावन आमच्या आपोवण्याक सरी जावन आमकां आमची जिणी ती ह्या उतराक सरी जावन आमी पारकुया विसारया सोम्या कडेन सो बिल्ड रिलेशनशिप्स फस्ट वचून कितें आमी म्हणटा देवाचे उतार थोडे पटी हॅमरा बरी आसा म्हण
आमी पळयता देवाच्या उतरांत तें सांगिल्लें आसा. आमी ते हॅमर घेवन दुसऱ्यांक मारूंक गेल्यार तें जायना. खंयचे कडेन मारूंक आसा थंयसर मात्र हॅमराचो उपयोग. आमी मेळिल्ल्यांक आमी तशें मारूंक गेल्यार या पयलें वचून चुकी दाखोवन दिवन या ते इमाजी विशांत मुर्ती विशांत तुमी तशें काल्याक करचें ताका काल्याक मान दिवचो तें आमी उलोवंक गेल्यार ती सुवार्थ न्हय ती आमकां कळीत जाता. आतां ह्या दिसांनी कळटा आमकां. पयलीं कळना आसतलें मस्त जाणांक. आतां हें कळटें आसा आनी आज परतून आमकां तें कळून आमी एक न्ही जाय की आनी एकल्याक बरें जाय जंय तांची आमकां बिरमो दिसता. शिरापान तीं आसात जाल्यार क्रिस्ताच्या भायर तीं आसता आसतना खंयच्याच पुरत आनी पाशार जावंक खातीर सगळ्याची सड त्या निमाण्या दिसा त्या क्यास्तीच्या फर्मानाक तांणी फावो जावंक आसा. तें बिरमोत आमकां तो मोग आमकां कस्तार आसल्ल्यांक पावसो तो गूण आमकां देवान आशिर्वाद दिता आसतना हें सगळें पळोवन एक रिलेशनशीप एक केअरिंग नेचर एक हुस्को एक दुसऱ्यांच्या विशयान चिंतना ती तांकां स्पंदन करचें तांच्या कश्टांत पावचें. लेट युअर तुजें पर्सनल लायफ फॅमिली लायफ बी एट्रॅक्टीव टू अदर्स. तांकां ती एक आकर्शीत करची एक संगत जावं दी. कित्याक तुज्या जिवितांत ताका पळोवंक मेळटा तुज्या जिणयेंत ताका पळोवंक मेळटा. फकत तुज्या पयले फावटी मेळ्ळे त्या जाळा या गेल्ले त्या जाळा मेळ्ळो अवकाश आनी एक फावटी तो मेळना म्हणल्यार देव थोडे फावटी दाखोवन दिता देव थोडे फावटी करता खंडीत करता आनी तो सांगता हळे हें तूं कर. बस्सार येताय ट्रेनाचेर वेताय विमानाचेर वेताय थोडे फावटी तो दाखोवन दिता तुवें करूंक. तें दुसरें तें अवकाश दुसरें थंय पूण थंयसरी तुवें अवकाश सोदूंक जाय अवकाश आसा करूंक जाय तुज्या साल संकणे वरवीं तुज्या बिहेवियरा वरवीं. तूं सिटीचेर बसता आसतना बगलेक आसल्ल्या वरवीं कशें तूं चलताय त्या सगळें संगती वरवीं. तूं लायनीर रावता आसतना तूं कशें करताय त्या संगती वरवीं. खंयसरी वचून लायनीर रावंक आसता आसतना या कोणी कितेंय सूख करता आसतना तुजें रियाक्शन तुजें स्पंदन तुजी सोंसणीकाय तुजे गूण ते दिसून येता आसतना दाखोवन दिवंक अवकाश आसता. आनी त्या दाळा उलोवण्याक एक अवकाश तूं रचूंक साध्य जाता आसतना त्या दाळा तूं आकर्शीत कोणाक तुजे थंय तुज्या साली थंय आनी तुजे थंय कोण आसा गी ताका तूं घरांक आकर्शीत करताय. ती विचारतना ताका तुवें पॉयंट करूंक तुका साध्य जाता. सो लायफस्टायल एवँजलिजम म्हूण आमी ह्या दिसांनी म्हणटा. तुजे जिविता मुखांत तुवें एक सुवार्थ प्रसार करची. कशी फकत जियोवचें न्हय तें उतरांय जाय जें म्हणलें आमकां कळीत आसूंक जाय. उतरां तें सांगल्या करीत अनलेस समबडी हियर्स हाऊ कॅन दे बिलीव म्हणून रोमाकारांक त्या 10व्या अध्यायांत आमी पळयता 13 तावन उपरांत सकयल पळयता त्या वचनां एवरी वन हू कॉल्स ऑन द नेम शॅल बी सेव्ड म्हूण तो सांबावल सांगता. हर एकलो कोण ताका आपयतात की ताचें नांव आपयतात की उलो करतात की तांकां सगळ्यांक सोडवून मेळटा म्हूण समज. आनी तांणी कशें उलो करचें तांकां ताचे विशयान तें आयकूंक ना जाल्यार सुवार्थ दिल्या शिवाय म्हळ्यार उलयल्या शिवाय कशें तांणी आयकोवचें. सो देखून सुवार्थ आयकूंक जाय. तें आयकूंक आमी अवकाश रचचें तें सवालां विचारचें मरिफात त्या दाळा ती सुवार्थ सारके रितीन दिवंक जाता तें म्हणलें आमी पळयता. ओके आमी अशें उलयलें जाल्यार अवकाश रचीचे जाल्यार आनी एकल्याच्या जिवितांत आमकांय इंट्रस्ट आसा आमकांय एक आसक्त आसा तांच्या जिविता विशयान तांणी बरें जाय म्हणलें तें एक आसक्त आसा तांचे विशयान समजोवंक आमकां जाय. तें केल्या शिवाय आमकां तशें करूंक जायना. सो आत्तां आमी म्हणल्यार रिलेशनशीप बांदच्या विशयान तूं कित्या खातीर हें करताय तुजो उद्देश कितें सक्कडी तें पळयतात. तें सवाल तांकां आसता तुज्या स्वार्था खातीर करताय की तांचे तांकां कितें मेळटा म्हणून.
तुजो निस्वार्थ मोग तुजें तें निजाय कितें कन्सर्न आसूंक तें जावचें तसले अवकाश तुवें सोदूंक जाय. ऑफकोर्स मस्त जण ते स्वार्थ नातले कडेन स्वार्थ सोदतात. बरें करतल्यांकी ते फसोवंक पळयतात. दुस्मानां मस्त संगती ह्या दिसांनी करतात. तें कुशीक आमी दवरया. आयच्या ह्या संदेशाक सरी जावन आमी पळयत आसतना आमी तें करचे खातीर तो कोणी कितें म्हणटात तांकां पळोवन आमी करचें न्ही. आमी आमच्या सोम्या खातीर सोम्याची तो मोग तो दुसऱ्यांक पावोवच्या खातीर सोम्याच्या मोगाचो संदेश सॅक्रिफिसाचो संदेश कुर्साचो संदेश पातकां बोगसण्याचो ती सुवार्ता दुसऱ्यांक पावचे खातीर त्या खातीर आमी कधी एक अवकाश तो आसा करूंक पळोवचें आमच्या जिविता मुखांतर आनी आमच्या उतरां मरिफात आमी जिवनच्या मरिफात तांकां क्युरियोसिटी हाडूंक क्युरियोसिटी अबाउट द गॉस्पल दॅट चेंज्ड आवर लायफ क्युरियोसिटी अबाउट द सेवियर हू सेव्ड आवर लायफ्स तांचे थंय एक आसक्ती एक क्युरियोसिटी म्हळ्यार आतुराय तांचे थंय एक आतुराय हाडूंक कसली तुजी ती सुवार्थ तुज्या जिवितांत तें कित्याक बदलावन तुज्या जिवितांत बदलावन हाडुल्लो कोण तो कसली संगत ती कोण तो तें ताचे विशयान आतुराय समजूंक आतुराय तसली आतुराय हाडूंक आमी हर एकल्यान प्रयत्न करूंक जाय. तांणी आमच्या भावार्था विशयान सवाल विचारचे परी जाय. सगळ्याच्या त्या रितीन न्हय पूण एक नीज एक समजोवच्या खातीर तें जावचे खातीर हांवें अवकाश वचूंक जाय म्हज्या जिविता मुखांत आनी म्हज्या उतरां मरिफात. आमी सबार पोटी विसरता आनी ती संगत जावन आसा बऱ्या करण्या विशयान बऱ्या करण्या विशयान आमी ती ताच्या तें बरयल्लें तें धडा हांव पातयेतां तें एस्पेक्ट टच केलां म्हणून सांगून ओके. मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत ती तें आसा 16व्या अध्यायांत तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमच्या सर्गींच्या बापाक ती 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 महिमा दिवन दिता म्हणून तें उतार आमी आसा तें. सो लेट मी रीड दॅट. मातेवाच्या वांजेलांत 5 कळचे पंद दांकून दवरूंक न्ही उजवाड तें सकड पुरो येवचें त्या संदर्भार आमी पळोवया. सो मीठ आनी उजवाड जावच्या विशयान तसलें आमचें जिवीत तसलीं आमचीं उतरां तसली आमची साक्स ओके. तें कितें सांगता तुमी पृथ्वीचें मीठच जर आळणी जालें तर कित्यान ताका कारसाण दिवची भायर उडोवन आनी पांयां तळा मस्तूंक शिवाय भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मस्तूंक शिवाय हेर कित्याक कितें उपकार ना. तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना बगार घरांत आसलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जाय सो दिवटण्याचेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार पडचलो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. ओके. सो कितें सांगता हांगासर तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं ते बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमचो उजवाड कसो परजळ्ळो जें म्हणटा सांगता तुमच्या बऱ्या करण्या वरवीं तो परजळटा. ओके. इन अदर वर्ड्स तुमचो उजवाड तो परजळटा बऱ्या करण्या मरिफात तुमी सुरगरावनी ती ताच्या पुस्तकांत
तें आमी पळयलें तें रेफरन्स जाल्यार हांव दितां परत एक फावटी. सो दुसऱ्या अध्यायांत आमी पळयता 7 ते 12 पूण ताच्या चड वचनां आमी पळयल्लीं. थंयसर ती सक्कड कशें तें बऱ्या करण्या मरिफात तुमचो उजवाड थंयसर तो फांकून दी दुसऱ्या मुखार. मे बी वी वील रीड दॅट अगेन. पळोवया तें. ओके. टायटस चॅप्टर 2 तीत दुसरो अध्याय ओके. एक्चुली एक तावनूच आमी पळोवया तें सक्कड तें आमी पळयता कितें दादल्या विशांत कितें शिकयचें म्हण आसा आनी स्त्रिया विशांत कितें शिकयचें म्हण आसा आनी कशें मलगड्या मनशांनी उण्या प्रायाच्यांक कशें शिकोवचें म्हण आसा. प्रायस्त स्त्रियांनी कशें तरणाट्या स्त्रियांक शिकयचें म्हण आसा. ओके. हांगासर एक लिस्टूच आसा तें आनी एक फावटी आमकां ध्यान करया आनी चड गुंडायन तें पळोवया आमी करया त्या विशांत. सक्कड आसा तरणाट्या बायल्यांनी आपल्या दादल्याचो आनी भुरग्यांचो मोग करीश आनी तशेंच तें ती माणसुगेची निश्कळ घरदार सांबाळटनी आनी दादल्यांक कालती जायशी तांकां शिकोवंक. कोण शिकोवंक? जाणट्यो स्त्रियो म्हळ्यार एल्डरली स्त्री. हांगा कोंकणींत जाणटे म्हणून आसा ते. जाणटे जावयेत जाणटे सडावत प्रायस्तांक तें सांगता. एल्डरली विमेन तांणी कितें करी जाय म्हणून तें सांगता. ओके. दादल्यांक तशेंच आसा कितें पुरा करी जाय म्हूण सांगून. सेवकांनी कितें करी जाय तांचें जिवीत कशें आसा जाय तें सक्कड थंयसर आसा. युवकांक थंयसर बरयलां. युवकांनी सर सक्तीनी हळतमीत सांबाळूंक तूं उमेद दी. हाका तिमोथीक तो सांगता अशें तें शिकोवंक आनी बऱ्या खर्च्यान सगळ्या वाटांनी तूंच तांकां एक मेल फांगत जा. हें पुरा गुलामांक बूत सांगूंक सांगता. धन्यांक कशें आसा जाय म्हणून तांणी धन्यांक सांगता कशें तांचो वेव्हार जाय धन्यांनी कशें आसा जाय तांणी चोरी न्हय आनी आपले सालीन प्रामाणीक आनी विश्वासी म्हणून दाखय जाय आनी तें सक्कड पुरा सांगता. ओके. आनी भियान आनी सर अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सोडवंदर जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक बागी बरवशान वाट पळोवंक रावंक ती कृपा आमकां शिकयता. हें सक्कड कृपा शिकयता. ओके. कृपा शिकयता. कृपा आमकां शिकयना कशें जियेल्यार जाता म्हूण सांगून. कृपा आमकां शिकयता असल्यो साली सोडच्या खातीर ती कृपा एनेबलींग ग्रेस तें साध्य करता तें दाखयता. ओके. सोम्याच्या उतरांत सगळ्या पोरण्या तेस्तामेंतांत आनी नव्या तेस्तामेंतांत ओल्ड टेस्टमेंट एंड न्यू टेस्टमेंट. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द ओल्ड कवनंट एंड न्यू कवनंट. सो सक्कड तें बरयल्लें तें म्हजे खातीर. नव्या तेस्तामेंतांत पुरा संदेश जेजूचें ती पत्रां जावं दीत जेजूचो संदेश जावन आपोसलाच्या कृत्यान जावं दीत तें पुरा पोरण्या तेस्तामेंतांत आसली ती उतरां काळून घेवन ती विवर्सल्यां. नो लिगॅलिजम बट लेड बाय द स्पिरीट रिटन ऑन द हार्ट्स. आमच्या काळजाच्या त्या फोळयांचेर बरयल्लें तें उतरां ती सक्कड आजय लागू जातात उतरां. एक्सेप्ट पातकां बोगसानाचे ते सॅक्रिफीस ते सेरेमोनियल लॉस ते मात्र गेलां शिवाय. ते उतार आजय आसा ताका काळजावचे खातीर तें सक्कड आमी पाळचें तसलें देवाक भियोवचें तसलें कृपेन देवाच्या आत्म्याच्या त्या बोळान ताणें बोळ दित आसतना ताणें उजवाड दित आसतना ताणें त्या काळजांत उलयत आसतना तें सक्कड कितें पुरा आसा गे ते देवाचें उतार ते उपादेश कॅन्सल जावनात आसात ते आज
पवित्र आत्म्याच्या बळान देवाच्या कृपेन ते करूंक देव आमकां चलयता. तशें चलता आसतना आमी दाखोवन दिता आसतना आमकां कन्विनियंट जाल्लें तें सोडून न्ही. हांव एक बूक फाटल्या ह्या फास्टिंगाच्या वेळाचेर मस्त संगती हांव वाचून आसा. देवाक उलोवंक म्हज्या जिवितांत, म्हज्या सगळ्या चिंतपांत, म्हज्या समजण्यांत, म्हज्या काळजांत, हर एकांत थंयसर कितें बदलावणी जाय तें सोदून देवाच्या पांयां तळा बसोंक करपा विचार आसता. त्या वेळा सबार संगती देव उलयता. आनी एक परतून ती टेस्टमनी पयलें वाचल्ली ती नीज जाल्ली एका ऑलिंपीक धांवणारा विशयांत, धांवतेल्या विशयांत रन्नर एरिक लिडल म्हणलो ताचे विशयांत परत वाचूंक जाय. आनी तो कितें करता आमी मस्त जाणांनी आयकूंक जाय हांगासर. तो आयतारा दीस ताचे ते एक रेस तें आयतारा दीस फिक्स केल्लें. तो ते दीस धांवना आनी म्हणटा आयतारा दीस हांव कॉम्पिटिशन म्हाका हांव तें पार्टिसिपेट करना. सोम्याचो दीस तो सोम्या खातीर म्हणून आमी मस्त जाणां आयकूंक जाय. आमी ह्या दिसांनी कृपेच्या काळार आसल्ल्यांनी तें कॉम्प्रोमायज करचें. आमकां थंय वसाचें देखून आमी आयतारा येवंक जायना. थंय फंक्शन आसा या तें आसा असलें पुरा आमी थोड्या सादारण कारणां खातीर वय थोडे फावटी नीज वाजबी कारणां आसूंक पुरो. पूण आमची आतांची वाजबी कारणां ती वाजबी कारणां न्हय. ती आज हें थोडे फावटी हांवें सांगचें पडटा देवाच्या उतराक सरी सांग. तशें केल्लें आसात तें रावयल्लें आसात देवाच्या महिमे खातीर. देवाक पयलो मान दिवचे खातीर, देवाच्या आराधना कळनासतना रावचे खातीर आमी रावचे खातीर आमकां आज एक्सक्यूज मेळटात मस्त. आमकां युट्यूबाचेर तें अपलोड जाता न्ही, आमकां तें मागीर पळय कन्विनियन्स. थोडे फावटी तें सारकें तें ट्रान्सपोर्ट नातल्याक आमी घरा रावता. आमी इल्लें चड कसिचें पडटात म्हणल्या खातीर जावयेत. सो थोडे संगती आमचे दिसता की विचारया हांव खंयच्या जाग्याचेर हांव तें कॉम्प्रोमायज करता. देवाची कृपा आसा कित्याक ती चूक वृत्तीक उपयोग करचे खातीर न्हय. देखून सोम्याक दिवचें तें सोम्याक दिवंक, ताका मान दिवंक, ताका आराधन दिवंक, ताका मोग दिवंक. तें पळयत आसतना आनी एकल्याक सवाल विचारूंक जाता, म्हाका येवंक जायना ह्या वेळाचेर. कित्याक म्हळ्यार म्हजें सोम्याक आराधन करचो तो वेळ जावन आसा. हांव थंयसर आसा, म्हजी प्रायोरिटी तें सोम्याक. कित्याक तुका येवंक जायना तें सवाल येता आसतना ताका मोगान ताका समजोवचे खातीर. पूण तरी हांव वेळ करना आयलां. त्या वेळाचेर हांव येवना, पूण आयलें हांव त्या फंक्शनाक. हांव आयलें कित्याक म्हाका मोग आसा. कित्याक तुका गौरव दिता, तुज्या आपोवण्याक गौरव दिता. पूण तुज्याक चड गौरव दिवंक आसलें तो एकलो म्हज्या जिवितांत आसा, म्हज्या जिवितांत काम केल्लो आसा, म्हाका सुटका दिल्लो आसा, क्यास्तींतले सुटयल्लो आसा. ताच्या मोगा खातीर हांव हें आज त्याग करतां. तें हांव करिना आज. तशें करचें कितलें जाणां आज आमकां मेळटा. तो तशें केल्लो. चिक फिले म्हणून एक कंपनी विशयान हांवें सबार फावटी सांगलां. आज परत हांगासर ह्या स्टडीक सरी जाल्लें तें देखून. आनी हांव आतां सांगच्या त्या संगतीक तें लागू जाल्लें, सरी जाल्लें तें सत हाडचे खातीर सांगता. दे आर क्लोज्ड ऑन संडेज. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांव देवाक एक मान दिवचे खातीर ते तांचें बिजनेस ते दीस क्लोज करतात. तरी अमेरिकांत ते नंबर 1 फूड चेनान ते आसात. कित्याक देवाक मान दितना देव तुका वाटो उक्ते करता, दारां उक्ती करता तुका ब्लेस करूंक.
आनी तुका ब्लेस करता आसतना कोण तें तुका सोंबोवंक आनी तुज्या उस्क्याचेर तुज्या दाल्यांनी तुज्या बास्केटींत सोमचाकी चड तें ओवरफ्लो जावचें तशें तो ब्लेस करूंक शकता. केदींच चिंती नाका तुज्या प्रयत्ना वरवीं तुवें तशें केल्ले वरवीं तुवें अशें केल्ले वरवीं तुजी ग्रेस काय तुका येता म्हण. तूं देवाक फेथफूल आसता आसतना तूं पयलें देवाचें राज ताचें नितीवंत ताका तूं पयलें सोदता आसतना सर संगती तो कडसून दिता तर तें सकट सत नीज जावन. हांवें मागचें ह्या दिसांनी सोम्या तुज्या उतरांत आसलें हर एक सांगोंक मात्र न्ही तें करूंकय आमकां तूं शिकय. आमच्या जिणेंत तें दिसून येवनी सत तें दिसून येवनी. आमी अर्द दुकुरे आमकां कन्विनियंट जाल्लें जाल्यार मात्र तुका तुजो लोक म्हण दाखोवचें न्हय. बगार हर एका वेळाचेर आमकां कसं तसं न्हय तें करूंक आमकां तूं साध्य कर देवा. म्हाका साध्य कर. हांवें म्हणटल्याक हांवें संदेश दितल्याक म्हाका तूं साध्य कर. हांवें करना जाल्यार म्हाका तूं दाखोवन दी कन्विक्ट कर पवित्रात्म्या. आनी म्हाका तुका मेसोवचें तसलो सेवक तुजो भुरगो म्हाका तूं कर. तसलें भुरगें म्हाका तूं कर. तसलीं आयकोनचीं म्हाका तूं कर. सो आमकां हर एकल्याक हांगासर आशिल्लें तुजो मोग करचो तुजो पाटलाव करचो. आमी कन्विनियन्सा खातीर या आमकां तें मेळटा हें मेळटा त्या खातीर न्ही. बगार तुवें आमकां दिलाय सोडवण दिल्याय तुजी आमकां केल्याय. तुवें आमकां सांगता येवंक सांगलाय आराधन करूंक सांगलाय त्या खातीर आमकां तुका तें मोल आसलें तें दिवंक आमकां तूं फावो कर सगळ्यांक. सो देखून आमी उडास दवरया. हें सगळें करता आसतना आमची जिणी तसली एक आसता सोम्या खातीर परजळची. आनी त्या परजळच्या जिणये मुखांतर परजळेचो संदेश कुरपेचो संदेश आमी हाडूंक शकता. सो विजिबल ट्रान्सफॉर्मेशन इंडिविज्युअल लायफ्स हर एका जिवितांत तें एक बदलावन आयिल्ली मारपाट जाल्लें क्रिस्ता वरवीं क्रिस्ताच्या सुवार्ते वरवीं क्रिस्ताच्या उतरा वरवीं क्रिस्ताक समर्पण केल्ले वरवीं कुटुंबांनी आयिल्लें तें सभेंत आयिल्लें तें दाखोवन दिवचें. तसलें एक विटनेस कम्युनिटी विटनेस आनी त्या खातीर देवान आपयलां आमकां. त्या खातीर आमकां देवान आपयलां. आनी तसले अवकाश रसूं तसले अवकाश आमकां रसूं तसोच लोक म्हणलें दाखोवन दिवचें. तसलें 1 Peter 2:9 सांगता तुमीच ती विंचून काडलेली कुळी रायाळ याजक वर्ग सोम्यासो तासोच विशेष लोक ताची अद्भुत कार्यां दाखोवन दिवचे खातीर ताची उत्तीम कृत्यां विशेष कृत्यां दाखोवन दिवचे खातीर आपयल्लो लोक. तशें आमी जियेता तशें आसा गी ह्या आयतारा दीस मात तें आमी म्हणटा कंतार म्हणटा तशें आमी आसा गी. हांव आसा गी आमी हांगासर आसा गी. हो संदेश मागीर आयकोनची क्रिस्तांव म्हणली ती आसा गी. तसलें एक जिवीत जावन आसूंक आनी तशें जियेल्ले वरवीं दुसऱ्यांक ती सुवार्ता सांगूंक अवकाश रसून दिवचें. तसलें आमी जावचे खातीर तीच आमची आशा जावं दी. तेंच आमचें समर्पण जावं दी. बरी करण्यो बरें नडतें बरें साल समकण कनवळ्यांचें जिवीत दुसऱ्यांचें बिरमोत पावचें दुसऱ्यांच्या कश्टांच्या वेळार तांकां पावचें. तसलें त्या मुखांतर आमी आसा करता एक अवकाश दुसऱ्यांनी सावलां विसारचें. दुसऱ्यांनी सावलां विसारचें. तशें जावं दी आमचें जिवीत तशें जावं दी आमचें. आनी सकत आसलें अकरेची संगत ती जावन आसा सकत पवित्र आयिल्ले तक्षण तुमकां तुमचे वयर तुमकां बळ मेळटलें आनी तुमी म्हजी साक्ष जातल्यात. हांव हॅमिल्टनांत आसतना एकल्याक चिंतीनासतना म्हणलें बरी थंयसर एक सुवार्ता दितलो एकलो तरणाटो मेळ्ळो. सॅम असो फ्रेंड म्हज्या जावयाचो फ्रेंड तो. थंयसर आमी वियोलाक मेडिकल शॉपांत हांव खंयचें परचेस करूंक वता आसतना ऑल ऑफ ए सडन तो मुखार मेळटा थंयसर. आनी तो आयला कित्याक म्हळ्यार ताच्या टिमाक खाण घेवन तो आयला थंयसर तो मागणें करता. ताच्या टिमाक ताच्या सांगता आयिल्ल्या भुरग्यांक आनी हेरांक सगळ्यांक तो दुसऱ्यां खातीर मागणें करूंक सांगता. ही एक्टिवेट्स देम. रॅडिकल क्रिश्चॅनिटी म्हणून आमी टॉड वायटा विशांत तांचो उडास करता. हांव तांच्या विशयान सडीत सांगूंक म्हाका हांगासर हांव वेळ ना ह्या वेळाचेर आखेर करूंक हांव आशेता.
आनी एकलो टॉर्बेन सॉन्डरगार्ड करेक्ट नांव तशेंच ते सारकें सांगलें की आय एम नॉट शुअर पूण मिस्टेक केला जाल्यार नेक्स्ट टायम हांव करेक्ट करता. ते सांगतात लास्ट रिफॉर्मेशन कशें आमी आसा जाय, आमची जिणी, आमची उतरां, आमचो संदेश देवाची ती सकत ती दाखोवन दिवचें तसलें आनी देव काम करता तसलें म्हणलें. वो तरणाटो थंयसर ती सुवार्ता दिवन तो येता, तो त्या मार्केटीच्या जाग्यार त्या जाग्याचेर लोकांक वचून मेळोन तांचे खातीर मागता. कोणी पिडेस्त आसल्यार व्हिलचॅराचेर आसल्यार तसल्यांक पुरो मागता आनी उरिल्ल्यांक की मागोंक करता. आनी मस्त जापा तांच्या 7th जाता म्हणून तो सांगूंक लागलो. आमी थोडो वेळ ताचें सांगता करसून थंय मागणें कर मागीर आमच्या संगतीक गेल्या. तर कित्याक देवान आपयलां ती सक्तेची सुवार्ता, सकत आसली तसली सुवार्ता आमच्या जिवितांत जावं, तसलें सक्तेचें साक्ष जावचें खातीर, साक्षेचें जिवीत आनी सक्तेचें जिवीत आमकां जावचें खातीर तें दाखोवन दिवचे खातीर तसं ताच्या मरिफात तें संगती घडटा आसतना अजापान घडटा आसतना सोम्यान तें उपयोग कर उपरांत सुवार्ता तांकां दिवंक जावचें बरी. देव त्या मनशाक तो उपयोग करता. तशेंच आमकां एक नवी संगत ती देव आमच्या थंय करून दी म्हणल्यार त्या एका एनकरेजींग उतरां सांगता हो संदेश हे एक स्टडी हांव वाकेर करता. आमी मागणें करया. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट, थँक्यू होली स्पिरीट. मोगळा सोम्या तुज्या हातांत आमकां समर्पण दिता. कितें सक्कड आमी ध्यान केलें गी तें तुका मेसवोन दी सोम्या. आनी तें आमच्या जिवितांत आमी सोदता आसतना, आमी मागता आसतना, आशेत आसतना तूं करूंक शकचो देव आमचें थंय. आमकां कितें बदलूंक आशेताय गे थंयसर बदलाव हाडूंक आमकां तूं साथ दी कर. आमच्या कुटुंबां जिवितांत जावं दी, वैयक्तीक जिवितांत जावं दी, आमी सांगता मेळटा आसतना जावं दी, एक सुर आसता आसतना जावं दी, कोणी आमकां पळयत आसतना जावं दी या कोणी पळयनासले जाल्यार जावं दी बापा. तर एका जाग्याचेर आमी काम करच्या जाग्याचेर जावयेत, आमी बिझनेस करच्या जाग्याचेर जावयेत, आमी जियोवच्या आमचें जिवीत जियोवच्या आमी वस्ती करच्या त्या जाग्याचेर जावं दीत. या हेर खंयच्याय त्या आमच्या त्या लोकांच्या मोदेगांत जावं दी सोम्या. तुजे खातीर सक्स जावन जियोंक आमकां तूं साथ दी कर. कितें सकड आमी आयकलें तें आमच्या जिवितांत नीज जावंक एक समर्पण आमी करता, हांव करतां सोम्या. आनी आमच्या मदल्यांक सगळ्यांक तें समर्पण करूंक तूं कृपा दी सोम्या. तुज्या कृपे मुखांतर बदलोवन, तुज्या कृपे मुखांतर उलोवण्यांत आनी हर एकांत बदललें जिवीत जियोवन एक दुसऱ्यांक आमच्या बावडता विशांत, आमच्या सुवार्ते विशांत, आमचे थंय काम केल्ल्या त्या सुवार्ते विशांत, आमचे थंय काम केल्ल्या त्या सोडवणदारा विशांत सवालां विचारूंक आनी तांकां एक तें मीठ घाल्लें तसलें रुचीचें परमळाचें कृपेन भरलेलें तसलें उतार तांकां हाडूंक आमचे थंय आकर्शीत कर न्हू. आमी तुजे थंय तांकां आकर्शीत करूंक जावचें बरी आनी तुजे थंय येवच्याक साध्य जावचें बरी. आमकां चड आनी चड मुखल्या दिसांनी तूं उपयोग कर, आमकां आशिर्वाद कर, ही स्टडी तूं आशिर्वाद कर, हे आमचे व्हिडियो तूं आशिर्वाद कर आनी आयकतेल्यांक तूं आशिर्वाद कर आनी आयकतेल्यांक तूं सुटका दी. तुका आमचे थंय सदांच महिमा जावं दी, आमच्या सभेन तुका महिमा जावं दी, आमकां वाडोवंक तूं साध्य कर, सुवार्ता दिवचें तसलें जिवीत आनी उतरां आमचे थंय तूं आसा कर, खरी सुवार्ता दिवंक तूं आमकां फावो कर आनी तुजे थंय हाडूंक आनी तुजे थंय रावचें बरें करचें तसलें एक संदेश आनी तसली शिकोवण आमचें सांगता, आमचें मोदें ती सदांच आयकोंक मेळोन दी. तुका जावं महिमा ह्या वेळा खातीर हांगा आशिल्ल्यां खातीर सगळ्यां खातीर तुका अर्घ दिता आनी तुका महिमा दिता मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान सोम्या. आमेन, आमेन.